24 एप्रिल 1973 दिसा दिवचल मालातले कुटुंबी गांवांत दोतोर प्रमोद सावंत हांचो जल्म जालो. गांवांतलेच सरकारी मराठी शाळेत तांणी आपलें प्राथमीक शिक्षण पुराय केलें. आपलो चलो दोतोर जावचो अशें पांडुरंग सावंत हांचें सपन आशिल्लें. प्रमोद सावंत हांणी कोल्हापूरच्या गंगा शिक्षण संस्थेच्या आयुर्वेदीक वैजकीय महाविद्यालयांतल्यान आयुर्वेदाची पदवी मेळयली आनी उपरांत टिळक महाराष्ट्र विद्यापीठ पुणे हांगच्यान पदव्युत्तर शिक्षण घेतलें. शिक्षण पुराय करून दोतोर गोंयांत परतले आनी सरकारी दोतोर म्हणून गोंयच्या लोकांक सेवा दिवपाक लागले. हें सगळें करतना तांची देशभक्ती कडेन लागणूक तयार जाली आनी उपरांत ते भाजपा कडेन जोडले गेले. सुरवेक भारतीय जनता पक्ष युवा मोर्चा, मागीर पयले खेपे पोटवेंचणुकेंतलो पराभव, उपरांत सेगीत 3 फावट आमदार आनी हातूंत सभापती ते मुख्यमंत्री अशी राजकीय भरारी. साखळेकारांक दोतोराचो अभिमान. आमच्या पाळी पंचायतीन आमचे सगळ्यात पयलीं हांव गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमची पंचायत मोडकळीस येयल्ली आनी कितलींशींच वर्सां जालीं ती बांदपाची ट्राय करताली, पूण आयज दोतोराच्या माध्यमांच्यान ही नवीन बिल्डींग जाता ऑलमोस्ट 6.5 करोराची. तशेंच गार्बेज शेड जाला. आमकां गोंय स्वतंत्र जाल्लें ते दिसाच्यान आयज पर्यंत दोनी सायडीन रोडाक लायटी नासलेल्यो. आमचे जे कामगार भाव आसा ते रातचे येता वयता आसतना प्रॉब्लम जाताले. गवे रेडा येताले, म्हशी येताल्यो, रातच्यो गायो आसताल्यो, एक्सिडेंटान पडटाले. म्हणजे फ्रॉम बॉम्बे रोड टू वेळग्या, बॉम्बे रोड टू नावेले दोनी सायडींच्यान रस्त्यांक लायटी नासली. हांव गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री, आमचो आमदार, ताका देव बरें करूं म्हणटा. ताका बरें आयुश्य, बरें आरोग्य मेळचें, कारण जेणे करून सर्वसामान्याच्या जनतेचे तो विचार करता आनी कार्य करीत आसा. आमच्या पाळी पंचायतीन ऑलमोस्ट प्रत्येक हेल्थ सेंटर पाळी चालू केले त्यांनी. बामय मिनी हेल्थ सेंटर चालू केले. आतां वेळग्या म्हणजे एक जर रातचो कोणूय बरो ना जालो जाल्यार आमकां वेळग्या व्हरोंक मेळटा, उसगांव तिस्कार व्हरोंक मेळटा. म्हणजे हेल्थाची तेणी कुयदाद केल्ली आहा. हर म्हयन्याक एक कॅम्प दवरता आमच्या हेल्था खातीर. हांव त्या खातीर दोतोर म्हणजे कशें डेवलपमेंट करता आसतना आमच्या आरोग्याची दोतोर काळजी घेता. प्लस दुसरें म्हणजे जितले आमचे पाळी पंचायतीन 9 वार्ड आहा, 9 वार्डान डेवलपमेंट, सुंदर असो डेवलपमेंट आहा. देवळाचे परिसर आहा. प्लस आमी अंतरच्यान बारीकसो पूल जाय आसलेलो. कितलेशेच वर्सां ते पुलाक रखडटाले. म्हणजे सामान सुद्दां व्हरपाक त्या पुला कडेन लोक खंयचेच कॉन्ट्रॅक्टर तयार नासलेले. आयज त्या अंतरशाचो पुलूय जालो. आमच्या पाळये नवदुर्गा देवळा कडेन वचपाक रोड नासलेलो. कालो जातालो, स्थापना जातालो, लोक येयनासलेलो, सयरे येयनासलेले, ना ते लोकांक सयरीगेचूय जायनासलेल्यो. चेडवांय दिनासलेले आनी हांगासरली चेडवां व्हरनासले, कारण रोडूच नासलेलो. पूण आमी दोतोराक त्या खातीर म्हणजे आयज जर पाळी आमी भोंवत खंयच्याय वाड्यान, 9 वार्ड आसा, आमचें पॉप्युलेशन 5,000 प्लस आसा. 9 वाड्यान जर भोंवले जाल्यार सुळसुळीत अशें आमकां रोड दिल्ल्या. उदकाचो प्रोजेक्ट केल्लो आसा आमेशी. ह्या उदकाच्या प्रोजेक्टान आमकां बरे भशेन उदक मेळटा. दुसरो प्रोजेक्ट आमकां गांजेच्या प्रोजेक्टानसून बामय परिसर आसा, ह्या बामय परिसराक आमकां दोतोर उदक दिता. आनी जेणे करून आमचे अटल आसरा ही स्कीम केल्ली. अटल आसरा स्कीम ही फक्त एसटीकूच आसलेली. हांव देव बरें करूं म्हणटा दोतोराक, कारण ही स्कीम सर्वसामान्यांक पावली आनी जेची घरां मोडकळीस आहा तेंची घरांक दोतोरान 1.5 लाख रुपया दिलो. हो 1.5 लाख रुपया परत करपाचो ना. ह्याच उमेदीन लोकांनी आपली घरां मोडकळी जाय, कोणी पत्रे घातले, कोणी आपल्या कडेन जाता जाल्यार ताका स्लॅब घातलो आनी त्या हातून आपूण आपलें जिवन बरे भशेन रावपाक शकलो. नाजाल्यार ती घरां जावंक शकनाली. दुसरें, जेन्ना कोवीड येयलो त्या कोविडान दोतोरान अशें काम केलें, आमी आयकल्लें गोवा मुंबईच्या मुख्यमंत्री घरान बसून काम करतालो आनी आमचो मुख्यमंत्री हॉस्पिटलान वचून काम करतालो, म्हणजे PPE किट घालून. हें आमचें दोतोराचें कार्य आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी आमच्या गांवांक लागून भरपूर कामां केल्लेलीं आसा, नोकऱ्यो दिल्लेल्यो आसा. एग्रीकल्चर सेक्टर आसूं, मायनींग सेक्टर आसूं, प्लस इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, ह्या हेतून तेणी केन्नाच फाटीं फुडें सरोंक ना. कसल्या कामांक हेजे प्रायोरिटी दिवन नावेले गांवाक तरी खूब सपोर्ट केला आनी तेजो नावेले गांवाचेर भरपूर प्रेम आसा. आदी पासूनच जसो आमचे एक्स CM आसले मनोहर पर्रीकर, जसो तेजो तेको आमच्या गांवांक लागून आसलो, तेज्या पेक्षा आतां हेजो सुद्दां जास्त आसा. आनी आमच्या गांवाचेर सदीच उदरगत जावची होच तेजो हेतू आसा. केन्नाच खंयच्या ल्हान भुरग्या ते
जाणट्या पर्यंत केन्ना तेणी भेदभाव मानलेलो ना आनी सगळ्यांक हांसोन खेळोन आमच्या सबंद गांवांत वार्डांनी प्रत्येक वार्डाक तो आमच्या 7 वार्ड आहा 7य वार्डान तेजी बरी मजल आहा की कोणूच कांय हें करूंक शकना हे पद्दतीन तेजो फुडलो फ्युचरूय तसोच बरो जावचो असो आमी मागता. गृह आधार स्किमी ह्यो ज्यो स्किमी ज्यो सगळ्यो काडल्या लाडली लक्ष्मी दुसऱ्यो DSSY ह्या हितून सगळ्या अंत्योदय पर्यंत म्हणटा तसो तेजें लक्ष आहा आनी आयच्या घडयेन दोतोर प्रमोद सावंत हो स्वयंपूर्ण गोंय जें करूंक सोदता तें आयज वाटेर येयल्लेलें आसा. तेजो विजन आहा की गोंय स्वयंपूर्ण 2037 पर्यंत जावचें अशें तेजो हेतू आहा. पूण म्हाका जाल्यार दिसता अशी जर आनी 5-7 वर्सां वतात जाल्यार ते 37 पयलीं तेजें गोंय स्वयंपूर्ण जावंक शकता अशी तेजी भरारी आहा गोंयभर. सबंद सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा ती आसात गोंयान सुद्दां तेजी सामकी वाटचाल एकदम बऱ्या प्रमाणान चालू आसा. आमच्या गांवांत खूब दोतोराक लागून डेवलपमेंट जाल्लें आसा. आमच्या ह्या गांवांत आतां मेन म्हणटा आयुश हॉस्पिटल बांदकाम चालू आहा तेजें आनी 1-2 म्हयन्याची बांदकाम कंप्लीट जातलें तें. तशेंच आमच्या गांवांत आमची पंचायत बिल्डींग आहा ती बीन जाल्ली आसा बरी. पयलीं आमची पंचायत बिल्डींग डिफरंट आसलेली आतां डिफरंट जाल्ली आसा बरी जाल्ली आसा. ते आमच्या पंचायतीक AC हॉल जाला. उमेद सेंटर आहा आमच्या पंचायतीक जाणट्या खातीर जे जाणटी येवन हांगासर बसता पेपर वाचता टायमपास बरी हें करता अशी उलोवन एकामेकां कडेन. तशेंच आमच्या वेळग्या गांवांत पणजे सारकिल्ली सिटीन फुटपाथ आहा तशी वेळग्या गांवांनूय फुटपाथ जाल्ली आसा. आमच्या वेळग्या गांवांत बंधारे जाल्ले आसा आनी आमच्या गांवांत हॉस्पिटल आहा सेंटर हॉस्पिटल तेंय बीन दोतोरा तर्फेच जाल्ले आसा सगळे आमच्या गांवांत. आनी अशें खुबशी डेवलपमेंट आनिकूय जाल्ली आहा बारीक बारीक सगळी. आनी तशें स्किमी तश्यो पळोवंक अशें जाल्यार स्किमी आहा बायलांक लागून. गृह आधार आहा जे कोणाक आधार ना जावं कोण अशीं बायलां घोवांचेर डिपेंड अशें नासता तांकां एक गृह आधार आसा. म्हयन्याच्या म्हयन्याक तांकां गृह आधार येता. तशें DSSY स्कीम आसा बायलां खातीर जावं जाणट्या खातीर जी 60 अबाव जाल्ली आहा तांकांय आसा. मागीर लाडली लक्ष्मी आहा भुरग्यांक लागून. हे सरकार आयिल्ल्याक आमचे जे गोंयचे आरोग्य क्षेत्र आसा किंवा हेल्थ सेक्टर आसा हातूंत खूब उदरगत जाल्ली आसा. विविध तरेचे कॅम्प जशे की आतां काही दिसा पयलीं म्हणजे 8 मार्चाक दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या संकल्पनेतून साकार जाल्लो चेक्ड बाय दोतोर कॅम्प इन वीच वी एम की 40 वर्सां वयल्यो ज्यो बायलो आसा तांणी आपल्या आरोग्या खातीर तपासणी करून घेवची. दीस वॉज अ स्क्रिनींग कॅम्प आनी ह्या माध्यमातून वी वेर एमिंग ॲट अर्ली डिटेक्शन अँड प्रॉम्प्ट ट्रिटमेंट ऑफ द डिफरंट डिसिजीस. ओके सो हातूंत साकून आमी विविध तरेचे रोग म्हणजे हायपरटेन्शन डायबिटीज वेगवेगळ्या तरेचे कर्करोग जसे ओरल कॅन्सर असो स्तनाचो कॅन्सर असो पिशवेच्या मुखाचो किंवा सर्वायकल कॅन्सर जाका म्हणटा ताजो कॅन्सर असो अशा विविध तरेचे कॅन्सर डिटेक्शन आमी ह्या कॅम्पान साकून केले आनी आमकां खूब बरो पार्टिसिपेशन किंवा महिलां कडल्यान लाभले. रावंड अबावट आमी आमच्या हातून साकून कॅम्पान साकून म्हाका दिसता अरावंड 1200 महिलांनी त्या कॅम्पाचो फायदो घेतलो. मतदारसंघाचे आमदार तशेंच गोंयचे मानाधीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे कोंकणीक सामके फर्म रावले. खूब गोंयान खूब मुख्यमंत्री जावन गेले म्हळ्यार सगळ्या मुख्यमंत्र्यांनी कायलाळ्यो केल्यो म्हळ्यार डॉक्टर प्रमोद सावंतान कोंकणीची सामकी ठाम बाजू मारली. गोंयच्या विधानसभेन कोंकणी राजभास कायद्याची विस्कावणी करून सांगली आनी अशें सांगलें की गोंयची राजभास एकूच कोंकणी आसतली आनी हातूंत खंयच फेरफार बदल जावचो ना. हें ताणें विधानसभेनूय सांगलां आनी हें ताणें भौसाच्या माचयेरूय सांगलां. खूब खोशी जाता की आमच्या सांखळेकारांक हो मुख्यमंत्री लाभलो आनी आमी ताचे कार्यकर्ते. आमकां अभिमानाची गोश्ट आसा.
ताजे पेक्षा म्हाका आनी खोश जाता की हांव ह्या रवींद्र भवनाचो व्हायस चेअरमॅन आनी ते चेअरमॅन आसा. आमी जेन्ना बोर्ड केलो तेन्ना दोतोरान आमकां एक हें दिली की रवींद्र भवन हें हांगाच उरना उरता, गांवां गांवांत जंय रवींद्र भवन हें नांव वचपाक जाय. आनी त्या उद्देशान आमी काम करपाक लागले. दोतोराचें सदांच हें आशिल्लें की जे कार्यक्रम आमी करता ताजो सामान्य मनशाक फायदो जावपाक, फायदो म्हणल्यार कितें, हॅपिनस इंडेक्स वाडपाक जाय. ते आयले 2 तास बसले की तांकां कसलेच त्रास जायनासतना, स्ट्रेस ताण जायनासतना आनंदीत जावन वचपाक जाय. कित्याक जितले आनंदीत जाता ऑटोमॅटिकली तांच्या शरिराचेर ताजो इफेक्ट जाता. आनी घरा नाल्यार कितें जाता की जसो घरा रावले 2 तास आनी कांय ना कार्यक्रम जाल्यार ते मनाचेर परिणाम जाता. जितले आमी कार्यक्रम पळयता त्या कार्यक्रमाचो इफेक्ट शरिराचेर जाता. म्हणून अशे कार्यक्रम कर की तांकां आनंदीत जावपाक जाय आनी त्या आनंदितान ते खूश रावपाक जाय आनी आमचो साखळेचो हॅपिनस इंडेक्स वाडपाक जाय. त्या दृश्टीन आमी तरेतरेचे प्रोग्राम करीत आसता आनी आमी जेन्ना प्रोग्राम करता ताजो सल्लो घेता आनी तो आमकां गायडन्स दिता. कित्याक ही मे बी नॉट कलाकार पण आयुर्वेदीक दोतोर आशिल्ल्या कारणान कशें केल्यार बरें हें आमकां तो सजेशन दिता आनी त्या प्रमाणे आमी तरेतरेचे ल्हान भुरग्यां पासून, स्टुडंटा पासून ते जाणट्या पर्यंत हांगा कार्यक्रम करीत आसा. सिनियर सिटीजन डे आमचो जो आसा तो हे सिनियर सिटीजन डे आमी सेलिब्रेट करता थंयसर आनी थंय बी करता प्लस पंचायतीनूय आमी सेपरेट करता, दोनूय कडेन करता. तेजे डे केअर हेजो कॉन्सेप्ट जो असो आहा की जे सिनियर सिटीजन आहा तांकां इयरली 2 फावटी चॅकअप करता. साई नर्सिंगाचे थंयसून प्लस गव्हर्मेंटाच्या हेल्थ कॅर तेतूरसुनूय बी ताका चॅकअप करता. ज्यो तांकां बारीक बारीक जे कितें समाजीक कसली समस्या तेंची आसा दुयेंता बद्दल जाल्यार त्यो आमच्यो त्या जाणट्यांक ते दिसा कॅम्प घेवन सगळ्यो तेंच्यो मांडल्यो वयता आनी तांकां सगळें वेवस्थीत सविस्तर सांगलें वयता. आनी तशें आमचे साई नर्सिंग माध्यमांसून आमचे 2 तरी कॅम्प जाता प्लस हेल्थ सेंटरांसून सांखळे म्युनिसिपल ह्या आमची हेल्थ सेंटर तेतूरसुनूय बी चॅकअप जाता. आनी तांकां एक जे दिसा तेंचे सिनियर सिटीजना डे दिसा तांकां एक तेंचो बर्थडे बी करून तांकां खंय टुराक म्हणजे देवळां भोंवपाक व्हरता नाल्यार खंयचे बिचार बी तशें आमी ताका व्हराना चडशे, पूण देवळां जे मावंटेन कितें आसा अशें ह्या एका तांकां व्हरोन तेंची मनोरंजन करून हाडटा तांकां जाणट्यांक. आनी ते चडशे आमकां साई नर्सिंग ह्या हेतूरसून हेल्प मेळिल्लो आसता आनी दोतोर प्रमोद सावंताचो बी हेल्प मेळटा ह्या कामाक. ना दोतोरान तशें कांय ना. ही पंचायत ते सगळे पंचायतीक सगळ्या सरपंचांक सगळ्या पंचांक एकूच न्याय दिता. तेजी पंचायत अशी म्हणून कांय ना. आतां एकूच पंचायत तेजी जावन आसलेली ही म्हणजे जावन आसलेली म्हणजे कितें मोडकळीस येयल्ली पंचायत गव्हर्मेंटान पंचायत भायर सर म्हणून सांगलेलो पंचायतीच्या लोकांक. पूण जागो आसलेलो जागो आमचो जागो आडयतालो कोण तरी. पूण आयज दोतोराच्या माध्यमांच्यान गांव बंधूंनी आमकां जागो दिल्लो आसा आनी ती पंचायत बिल्डींग जाता. अशी बिल्डींग की ते पंचायत बिल्डींग बिचोले तालुक्यान पयली बिल्डींग आसतली जाका लिफ्ट सुद्दां आसा. सुंदर पैकी हॉल आसा, सकयल शॉपां आसा, म्हणजे बँक सुविधा प्लस पोस्ट ऑफिस, डॉक्टर हे सगळ्यो सुविधा सकयले आसतल्यो. वयर पंचायत आसतली आनी तेच्या वयर हॉल आसतले. जेणे करून हांगासर हॉल नासलेले कारणान कोणाक साखरपुडो म्हणून फुलां करपाक जाय, बर्थडे करपाक जाल्यार हॉल नासलेलो. आयज सुंदर असो हॉल जाता, AC जाता. सो हें जाता कोणाचें. आमी खूब वर्सां पळयलें गोंय स्वतंत्र जाला पाळयेचो गांव डेवलपूच जायनासलेलो. पाळये अंधारान उरलेली. आयज गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री हेज्या खातीर आयज पंचायत आमची बरी जाल्ली आसा. म्हणजे दोतोराचें विजनूच आसा की आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण म्हणजे शेवटच्या मनशा कडेन पावप. म्हणजे शेवटच्या मनशा कडेन पावप म्हणजे जेका कोणाक लास्ट मनशा कडेन रस्तो ना, जेका उदक ना, जेका लायट ना, म्हणजे सगळ्या घरांनी वाड्यार लायट दिले. आतां दुसरें म्हणजे बेस्ट आतां आमकां ही सोलर पॅनल लायट दिता आनी आमच्या मतदारसंघात सगळ्यांक चालू केल्या भोंवपाक आनी हरवळे पंचायत चालू केल्या तर आमचे पाळये येवपाक चालू करतले. म्हणूनच हांव दोतोराचे परत म्हणटा कारण लोकनेता आनी बारीक लोकांचे विचार घेवन सदोदीत काम करपी नेतो म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत. आमी
लिडर पळयले, आमी आमदार पळयले, आमी मंत्री पळयले, पूण अशें कुशल नेतृत्व, तडफदार म्हणजे लोकांक काम करपाचो 24 hours काम असो एकूच मुख्यमंत्री जावन गेलो दोतोर प्रमोद सावंत. आमचो अभिमान आमचो दोतोर आहा, कारण 24 वरां खातीर आमच्या खातीर काम करता, लोकां खातीर काम करता, स्वता खातीर लोकां खातीर काम करता. तशेंच आमचे हावज रिपेरींग स्कीम आहा 1.5 लाखाची. तेका भरपूरसो म्हाका दिसता अशें 99% लोकांनी तेजो फायदो घेतलेलो आसा. की स्किमींग तेका 1-2 इन्स्टॉलमेंट लागता. पयलीं एक इन्स्टॉलमेंट येता, मागीर एक इन्स्टॉलमेंट येता. असो ह्या लोकांनी खुबसो फायदो घेतलेलो आहा हे स्किमीचो, गृह आधार स्किमीचो, DSSY स्किमीचो, लाडली लक्ष्मीचो. लोकांक भरपूर फायदो जाल्लो आहा. आनी असोच वेळग्या गांवांत आमचे दोतोर आमकां खूब हेल्प करता. पंचायतीन अशी कसली कामां आसल्यार रोखडीच करता आमची पंचायतीची कामां. तशेंच आमच्या गांवांनी लोकांक तो खूब पावता. भरपूरशी आतां आमचें एक सांगचें म्हणल्यार आमच्या उमेद सेंटरान एक बायल आसा, तिका कोणाचोच आदार ना. दोतोरान तिका कामाक दवरल्या आमच्या उमेद सेंटरान. तिच्या चेडवाक शिकपाक हेल्प करता दोतोर. आनी अशे खुबश्या जाणांकूय हेल्प करता, जे शिक्षणाक जावं आनी कित्याक जाय. देवळाक रस्ते इतके बरे जाल्ले आसा, हायवे जाल्ली आसा, इतके बरे रस्ते जाल्ले आहा, वेल्स बांदलेली आहा आमच्या हितून. तशीच देवळांचेंय डेव्हलपमेंट जाल्लें आहा वेळग्या गांवांत. हय, तांच्यांनी आमकां गायड केलें की काम कशें करप, अंत्योदय तत्वा पर्यंत पावप. पण तांचें जें मार्गदर्शन आसा किंवा तांचे प्रत्येक गजालीन फायली खंय पावल्या, खंय अडकल्या, वो तांचो मार्गदर्शन आसता किंवा तांचे मदीं मदीं येवन पळोवन जें सुपरविजन आसता, त्या तांच्या सगळ्या नेतृत्वा खातीरूच आयज आमची म्युन्सिपाल्टी एक बरें शहर किंवा सगळे आजूबाजूची शहरांतले लोक आमच्या म्युन्सिपाल्टीन येवन स्थायीक जावपाक पळयतात. कारण KG to PG पर्यंत शिक्षण आनी बाकीच्यो सगळ्यो सुविधा ह्यो फक्त हॉनरेबल CM सरा खातीर पॉसिबल आशिल्ल्यो. हांव परत एकदां पुराय स्टाफा कडल्यान, पुराय कावन्सिला कडल्यान तांचें आयुश्य तांकां बरें लाभूं आनी अशें नेतृत्व आनी येणाऱ्या काळान ते परत एकदां CMूच बसूं अशें मागता. देव बरें करूं. अशा अनेक संकल्पना येतात दोतोराच्या माध्यमान साकून आनी ते इम्प्लिमेंट जातात. तुमकां खबर आसतलें की सांखळे आरोग्य केंद्र हे अशें आरोग्य केंद्र आसा जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर अख्ख्या देशांत. थंय ऑप्थॅल्मीक सर्विसीस अवेलेबल आसा आनी ऑप्थॅल्मीक OT ही अवेलेबल आसा. हे ऑल ओवर आनी आमकां खूब गर्व आसा हे सांगपाक की आमचे भोवमान्य मुखेलमंत्र्यांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ही CHC आसा आनी ह्या CHC ही देशभरांतली एकूच CHC जंय ऑप्थॅल्मीक OT कार्यरत आसा. ओके, आमी समवेअर इन 2023 ऑगस्ट 2023 आमी ऑप्थॅल्मीक OTचे इनॉग्रेशन भोवमान्य मुखेलमंत्र्याच्या हस्ते जाल्ले. आनी आज ओवर द पिरियड ऑफ ऑलमोस्ट 2-2.5 वर्सां जाली की ह्या हातून साकून आमी मोर दॅन 3000 पीपल हांचे आमी कॅटरॅक्ट सर्जरी करून तांकां एक नवें विजन दिल्लें आसा. तशेंच कोंकणी सेवा केंद्र सांखळे वार्षिक शंकर बाणारी यादस्तीक सुवाळो मनयता. आनी त्या सुवाळ्यान गोंयान 10वेक आनी 12वेक जो पळयलो येता तांकां भांगरा पदकां दिता. त्या आमच्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री न चुकता त्या कार्यावळीक हजर रावता. आतां 38 वर्सां जालीं, 38 वर्सां आमची कार्यावळ चलता. म्हणजे 38 वर्सांय आमचो दोतोर बाब त्या कार्यावळीक हजर रावला. त्या खातीर हांव ताका कोंकणी सेवा केंद्राचो माजी अध्यक्ष राजेंद्र शेट्यो ताका खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. आणि खूप खोशी जाता की 1.5 वर्स जाले आमचे आणि विविध तरेचे आमी कार्यक्रम केल्ले आसा. म्हयन्याक तशें पळोवपाक गेल्यार आमचे 4 कार्यक्रम जातात. आमी फक्त कार्यक्रमूच करना, आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटूय करता. जर रवींद्र 14 वर्सां जालीं की खंयची गोश्ट आमी घर सुद्दां एक 5 वर्सान रिपेर करता. 14 वर्सां जालीं पत्रे आमचे तुमकां दिसतालें की रवींद्र भवनाचें पत्रे केन्ना चेंज जावनाशिल्लें, ताका सगळें लिकेज जाताली. आमी आतां हालींच टेंडर काडला ते चेंजीस जावपाचे आसा, पत्रे चेंजीस. भितरले ऑडिटोरियम, भितरले सगळे इंटिरियर हे चेंज जावपाचे आसा. कित्याक जालीं 14 वर्सां जालीं न्ही. आनी फाल्यां एक खोशी की फाल्यां आमी फावंडेशन स्टोन घालता. फाटल्यान जो आमचो जागो आसा थंय आमी 2 थिएटरां हाडटा. वेर हांगा सांखळेन थिएटर ना. थिएटर प्लस लग्नाचो हॉल वेर आमकां रेवन्यू मेळटलो आनी रवींद्र भवनाक तो रेवन्यू कांयचो फायदो पडटा. त्याच प्रमाणे ब्लॅक बॉक्सूय जावपाचें आसा. हें आमच्या सांखळे रवींद्र भवनाक नाशिल्लें. सो
सो ही खूब गजाल फाल्यां आमचें फावंडेशन शोन जाता. त्याच प्रमाणे आमी फाल्यां लायटिंगूय घालपाची आसा, ती फाल्यां ताचें इनॉग्रेशन जाता. डॉर्मेटरी आमची मातशी रिनोवेट केल्ली आसा. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी दोतोराच्या सहाय्यान आनी ताजें आमकां मार्गदर्शन ताजें आमी अंडर प्लस आमचे बोर्ड जे आसा डायरेक्टर तांच्या मार्गदर्शन म्हणजे तांच्या बरोबर आमी सगळे बरोबर रावन हें करीत आसा. ही रवींद्र भवन हें सांखळी गोंयान एक बरें जावचें, सगळ्यांक पर्यंत पावचें हो आमचो प्रयत्न आसा आनी तो प्रयत्न आमी चालू दवरला अशें दिसता. म्हाका दिसता हांव ल्हानपणा पासूनूच गणपती कडेन आसता तेन्ना पासून आमचो दोतोर मेंबर आसा, फावंडर मेंबर आसा. दोतोरान खुबशीं कामां केल्या. आमकां कितें जाय, आर्ट एंड कल्चरचे आमकां प्रोग्राम जाय, कितें जाय हे सगळें आमकां दोतोर अवेलेबल करता. आनी फंक्शना टायप फंक्शन म्हटल्यार आमचे लास्ट गेस्ट आसता तो आमचो दोतोर आसता. म्हाका दिसता दोतोर हो असो आसा की सगळ्यांक सांगता भिवपाची गरज ना. आनी हांव असोच 2003 पासूनच दोतोराक पयलीं वळखता. दोतोराक वळखता म्हणजे आतां ते मुख्यमंत्री आहा. पयलीं आमच्या बरोबर फ्रेंड म्हणून आसताले. आतां गोंयचो मुख्यमंत्री म्हटल्या नंतर मातशें सर म्हणचें पडटा. Dr. Pramod Sawant had extended JCI Sakhri. Pramod Sawant sir was a president of JCI Usgaon Tisk, and during his leadership JCI Sakhri was extended in 2007. Now next year JCI is completing 20 years. So here we can understand the vision, that time the vision that our Honorable CM Dr. Pramod Sawant had about Sakhri, the potential Sakhri has. And now we can see JCI Sakhri has given more than 3 zone presidents, many ZVPs, and it is really doing well. I'm happy that JCI Sakhri is doing well, and our leader who is leading Goa, I'm also happy that he is our Honorable Chief Minister as well as MLA of Sakhri constituency. And on this special occasion I wish him a very happy birthday and pray that he gets good health and everything good in his life. Thank you so much. आमचे दोतोर, आमच्या दोतोरा बद्दल जितलें कितें सांगपाक शक्य आसा पळय तें हांव तुमकां सांगता. पण म्हाका अशें दिसता की दोतोरा बद्दल सांगप हें म्हाका कमीच कशें दिसतलें. कित्याक दोतोरान आमचें इतलें कितें केलां आनी आमकां इतलें कितें करता की आमकां सामको फ्रेंड कसो, म्हणजे दोतोर मुख्यमंत्री तो पण आमकां आमचो ते फ्रेंड कशेंच आसा. हांव सुविधा पेडणेकर, हांव दोतोराक ऑलमोस्ट 2003च्यान वळखता. सो मुख्यमंत्री न्हू 2008च्या इलेक्शना पासून आमी तांकां वळखता. हांव 2008 पासून तेंच्या बरोबर आसा. एक म्हणजे आमच्या पयलीं आमी खूब तेंप पयलां की अशें हे वयताले, म्हणजे मुख्यमंत्री आमी खुबशे पयल्या, पण मुख्यमंत्री वयतना हो पळय मुख्यमंत्री वयता अशें आमकां दिसतालें की हो पळय मुख्यमंत्री वयता. पण केन्ना असो मुख्यमंत्री आमच्या फुड्यान आमकां अवेलेबल जायनाशिल्लो केन्नाच, कळ्ळें. सो पण आमकां दोतोरान जें केलां पळय, आमकां दोतोर असो करता की जो भलो दोतोर मुख्यमंत्री गोंयचो आसलो तरी दोतोर आमच्या खातीर आमकां आजुनूय दोतोरूच असो मानता. म्हणजे आमकां दोतोर सदांच अवेलेबल, म्हणजे एक फोन केल्यार सुद्दां दोतोर उलोवंक जाय म्हणीत जाल्यार तो कितलोय बिजी आसलो तरी आमचे कडेन उलयता. The voice for Con.